Sumi mun mandun geta tu somo kita tuka ergandita muso sumi mun mandun geta mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva mucha sumia Sumi mun manung geta aradan au kerta sepodon bondita muso sumi mun manung geta mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva Alleluia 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 Sutigata sumia tuka mahima ditandaniya tuji sutigata tuka mahima dita muso sumi mun manun geta tuji sutigata tuka mahima dita muso sumi manun geta mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva mucha sumia mucha deva Alleluia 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 Alleluia
आमचो सोमी आमचो देव आमचो धणी आमचे समोर आसा. हे घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमच्या काळजांत आमच्या सुमयाक आमच्या देवाक आमच्या रायाक आमच्या रसनराक आमच्या सोडवंदराक आमी नमस्कार करया. ताका आमी आराधन करया. तो आमच्या हर एकल्या थंय आसा सक्रामेंतांत आसलो तसो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त हर एकल्यात आमचे थंय तो आसा. आमकां ताचे समोर ताणें आपोवन हाडला. ताचे समोर ताणें आमकां ओडून हाडला. ताचे समोर रावूंच्याक ताचे समोर आराधन करच्याक ताचे समोर वेळ करचुच्याक ताणें आमकां आयचो दिसा ताणें आमकां ह्या पवित्र थळाक आपोवन हाडला. आमी काळजांत हांव जेजूक नमस्कार करया. जेजू सांगे जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुका नमस्कार करता. जेजू हांव तुका आराधन करता. जेजू हांव तुका प्रणिपात करता. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो धणी, तूं म्हजो रसदार, तूं म्हजो पोसदार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सर्वस्व जावन आसा. परत आमी म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तें चरण म्हणचे. मुझा सोमिया मुझा देवा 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 मुझा सोमिया मुझा देवा. दायकन आमी बसया जेजू समोर. कीर्तन 122 कीर्तन 122 जेजूक आमी पळोवचें. जेजू कडेन उलोवचें. आमचें मोन आमचें मोत आमचें काळीज आमची दिश्ट जेजूचेर. कित्याक आमी जेजूक मेळोवंक आयल्या. कीर्तन 122 अध्याय 1 आमी आयकता. सवेस्पराच्या घरा वचूया अशें तांणी म्हणलें तेन्ना संतोश म्हाका भोगलो. सवेस्पराच्या घरा वचूया अशें तांणी म्हणटा आसतना संतोश म्हाका भोगलो. सवेस्पराच्या घरा वचचें. सवेस्परा मुखार रावचें. सवेस्परा मुखार वेळ करचो. सवेस्पराक आराधन करचें. हेर जाग्यांच्या की सडीत फळां बरीत जावन आसा. देखून आमी संतोशान आसा. हो वेळ संतोश असो कारण आमी जेजू संगी आसा. देवा संगी आसा. संतोश पावया. जावं आमी येता आसतना आमचे विविध आमच्या जिवितांतलीं गडितां घेवन जेजू शायल्यान जावं पूण तीं गडितां आमकां प्रमुखणें वा तीं गडितां वा आमच्या जिवितांत असले कश्ट आमकां आमचे वय वजें जावन वच ह्या वेळार वा आमच्या मतीं तीं येवन वच ह्या वेळार. कारण आमी जेजू सांगात आसा. कारण आमी देवा सांगात आसा. देखून आमी संतोश पावया. जेजूक आमी आराधन करया. आमी सोमेस जेजू समोर आसतना आमी सोमेस पातकी जावन आसा. ह्या वेळार आमी कीर्तन गाय म्हणलें आमी आयकलें. कीर्तन 122 तो म्हणटा संतोश पावूंक जाय. पूण आमी जेजू समोर आसतना आमकां तो संतोश भोगना थोडे पटी. वा आमकां ताचें हजपण भोगना. वा आमकां तें एक तराची ऊब मेळना जेजूची. वा आमकां एक तराची भोगणां मेळना जेजूची. कारण आमी पातकी जावन आसा. देखून ह्या वेळार जेजू समोर आमी आसा. आमचे पाताक आमी वळखून घेवचें.
कीर्तन 51 त्या कीर्तनांत तो कीर्तनकार अशें बरयता आनी ती उतरां वाचता आसतना आमी आमची स्कन घेवची आमचे पाता कितें म्हूण कळीत आसा जावं पुरो आमी थोडे आमी आसा कुमसार जायना अशें 6 वर्सां जालीं जावं पुरो आमी ह्या थळाक येता आसतना आमचें व्हडलें कांय पाताक घेवन आयल्यां जावं पुरो आमी ह्या थळाक जेजू समोर येता आसतना आमी आमच्या भावा कडेन भयणी कडेन उलयन आसा कितलीं वर्सां जालीं जावं पुरो असलें घेवन आमी येता जाल्यार जेजूक आमी बगूंक शकना देखून आमी जेजूचें बक्षांनी आमी मागया कीर्तन 51 कशें म्हणटा काकळूत म्हजी कर देवा तुजी तीर मोगाण तुज्या व्हड दयाळान अपराध म्हजे पुसून काड काकळूत म्हजी कर देवा तुज्या तीर मोगाण तुज्या व्हड दयेन अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार तुजे विरोध तुज्या एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केला जे तुजे दृश्टीन वायट तें हांवें केलां आमचे पाताक आमच्या मती कुडा आसाड्या जावं बाबा ती ल्हान पाताक जावं बाबा ती व्हडलें पाताक कोणाकच कळीत नासलें पाताक आसूं बाबा सक्कड आमी मती कुडा आसाड्या जेजू कडेन बक्षांनी मागया कारण तो आमच्या पातका खातीर कुसार ताणें रगत वारयलां त्या रक्ता खातीर आमी ताचे बक्षांनी मागूंक जाय ताणें कुसार 3 किळयांचे काडून आमकां ताणें पाताक बक्षिलां देखून आमी आमचे पातकाचे पाताक वळखून घेवंक जाय आमचे अपराध आमी वळखून घेवंक जाय ताणें रगत वारयलां ताणें जीव दिला तो 3 किळयांचे काडला एकच एका कारणा खातीर आमच्या पातका खातीर जर तर देवान तितलें व्हडलें जर तर एक मेट काडलें आसता आमी ल्हानशें मेट काडून आमचे पाताक वळखूंक शकना गी देवान जर तर कितली व्हडली काकळूत ताणें दाखयली तर आमी आमच्या जिवितांत आसलें पाताक वळखूंक कित्या फाटीं सरता आमचे पाताक आमी वळखून घेवया जेजू कडेन खरेंच बक्षूंक आमी मागया जर आमी जेजूचें खरेंचपणी बक्षांनी जोडटा तेन्ना आमच्या जिवितांत देव ताची विचित्रां दाखयतलो ताचे अजाप दाखयतलो पूण जर तर बक्षूचेंच एक व्हडलें सयत अजाप कित्याक म्हळ्यार आमी सक्कट पातकी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या चिन्नांत आमी विविध पातकां केल्यांत आमकां कोणूच आमी सांगूंक शकना हांव पातां करूं ना म्हूण कोणूच आमी सांगूंक शकना वा सकोंक नजो देखून उबे रावया गीत आमी गावया आनी आमचे पाताक आमी वळखून घेवया Bogosomia kakutuji daku moga maka wengundunya gopang tu chalipo काळजांतावणी म्हणया काळजांमुची Bogosomia काकळूतुची मोगान म्हाका वेंगुर्दया गोपा तुच्या वेची
माणसाला तुझे थांब सोम्या पयस पावला लागी आपय गोपांतली पय दारार तुझ्या रावला दारार तुझ्या रावला मुशी बोगो सोम्या काकळू तुझी मोगान तुका वेगून दर्या कोपान तुझ्या लिपय आमचे हात आमी आमच्या हृदयाचे दवरया परत आमी पातकां म्हजी बोगोस आमच्या काळजान तावन काळजान पाताक बूक सकयल धरा बूक सकयल धरा सक्कड बूक सकयल धरा आमच्या काळजान पाताक आसूं गो आमच्या काळजान तावन पातकाची चिन्नां येतात म्हणजे जन म्हणलें परत आमी तेंच गीत आमी गावया पातकां म्हजी बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगो सोम्या काकळूत म्हजी दाखय मोगान म्हाका वेंगून दर्या गोपान तुझ्या लिपय परत म्हणया पातकां म्हजी बोगो सोम्या काकळूत म्हजी दाखय मोगान म्हाका वेंगून दर्या गोपान तुझ्या लिपय आमचे हातात आमच्या तकलेचे दवरया कित्याक आमच्या चिन्नां सबार आमी पातकां केल्या पाताक सगळे आमचे मोतींक तयार जावचे राग मोसो वा जिद्द हग्गे कितें काडचे मोतींत आमी पयलें तयार जाता आमची मोत आमचो मोतींत आसता सगळीं चिन्नां नितळ जावं दी म्हणून जेजू कडेन आमी मागया परत म्हणया पातकां म्हजी बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस सोम्या काकळू तुझी दाखय मोगान म्हाका वेंगून दर्या गोपान तुझ्या लिपय पातकां म्हजी बोगोस सोम्या काकळूत म्हजी दाखय मोगान म्हाका वेंगून दर्या गोपान तुझ्या लिपय आमच्या हात आमी वयर घालया जेजू आमी अर्गांनी होगळाप दिवया अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू प्रणिपा तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 दया करून आमी भक्तीपणी बसया जेजू आमकां जेजून बक्षिला कारण तो आमचो मोग करता संतोष पावया आमी परत परत संतोष पावया त्या किर्तनकारान म्हण संतोष म्हाका भोगलो देखून आमी आमचे पाताक वळखून घेतलें जेजू समोर न्हय दुसऱ्या समोर देवा समोर देखून आमी संतोष पावया जेजून म्हाका बक्षिला आमी म्हणया आमच्या मतीन भितर जेजू म्हाका बक्षिला देवान म्हाका बक्षिला तो म्हजो मोग करता देखून तो ह्या सक्रामेंतांत हजर आसा कीर्तन 95 अशें म्हणटा देवाची स्तुती करून ताका विश्वासी रावंक उलो दिता कीर्तनकार म्हणटा या सवेस्पराक उल्हासान गावया सवेस्पराक आमी उल्हासान गावया
आमच्या थाराणाच्या कटपाक वाकाणुया. आमचे थाराणाचें कडाप हांगा आसा. आमचे थाराणाचें कडाप जेजू जावन आसा. आमच्या वाकाणेचें कडाप जेजू जावन आसा. स्तुती गितां सवें ताचे समोर येया. गितां गायन आनी ताका वाकाणुया. परत हांव ते वाचता. येया सवेस्पराक उल्हासान गावया. आमच्या थाराणाच्या कटपाक वाकाणुया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर येया. गितां गायन आनी ताका वाकाणुया. आमी एवटी म्हणया गे सांगात म्हणया. येया सवेस्पराक उल्हासान गावया. आमच्या थाराणाच्या कटपाक वाकाणुया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर या. गितां गायन आनी ताका वाकाणुया. जेजू देव आमचो कडाप जावन आसा. देखून आमची जबाब जावन दी. सोम्या तूं म्हजें कडाप. सोम्या तूं म्हजें कडाप. म्हज्या जिविताचें, म्हज्या स्वासाचें, म्हज्या चिन्नाचें, म्हज्या उलोवण्याचें, म्हज्या दिसवणेचें, म्हज्या येवजण्याचें, म्हज्या कुडीचें, म्हज्या सोबायेचें, म्हज्या कुटुंबाचें, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचें, म्हज्या घराचें, म्हज्या जिविताचें सुमी जावन आसा आमचो कडाप. जेजू जावन आसा आमचो कडाप. जिविताचे सगळे कडाप जेजू जावन आसा. सुमी जावन आसा. आमचो देव जावन आसा. त्या कटपाक आमी वाकाणुया. कीर्तन 3:5 अशें म्हणटा. परत 95 कित्या सवेस्पो वरतो देव सगळ्या देवा पास वरतो राय. सवेस्पो वरतो देव सगळ्या देवा पास वरतो तो राय जावन आसा. देखून ताचे मुखार कोणूच देव ना. देखून आमचो भावार्थ उत्तीम जावन आसा. आमी पातयेवचो देव उत्तीम जावन आसा. आमी घेतलो पविसान उत्तीम जावन आसा. मोलादीक जावन आसा. सगळ्यां पास उंचायचो जावन आसा. देखून कित कारण आमचो देव वरतोच देव जावन आसा. आमचो देव कुस्सार मेल्लो देव जावन आसा. आमचो देव आमचे सांगात रावचो देव जावन आसा. आमचो देव आमचे भितर जियोवचो देव जावन आसा. ताका इम्मानुएल म्हणटात. खंयचोच कोणाचोच देव अशें जावना. देखून आमी परत संतोश पावूंक जाय. कीर्तन म्हणटा संतोश पावा. कित्याक म्हळ्यार आमी देवा समोर आसा. वर्त्या देवा समोर आसा. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो. पर्वताचे शिखर ताचे. दर्यो ताचो कित्याक ताणें तो रचला. ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. कित्याक सवेस्पो वरतो देव सगळ्या देवा पास वरतो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो. पर्वताचे शिखर ताचे. दर्यो ताचो कित्याक ताणें तो रचला. ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. सगळें ताचें जावन आसा. सगळें आमच्या देवाचें जावन आसा. सगळें आमच्या देवान रचलेलें जावन आसा. देखून तो देव मनीस जाल्लो. देखून ताचे मुखार दुसरो देव कोणूच ना म्हणलें हें जावन आसा साक्ष. कित्याक देव मनीस जाल्लो. खरो देव मात देव मनीस जावंक जाता. कित्याक म्हण ताणें रचनेंत तो येता. आमची जबाब जावन दी. तूं आमचो वरतो देव. तूं आमचो वरतो देव. आमचे खातीर जीव दिल्लो.
आमचो सदांच मोग करचो, आमकां सदांच राखचो, आमची सोडवण केल्लो, आमकां जिवीत दिवचो, आमकां गूण करचो, आमकां सुलोवचो, आमचे कडेन उलोवचो, आमचे संगाता जियेवचो, आमकां रक्षण दिवचो, आमकां बोगसूचो, आमचो मोग करचो, आमच्या मागण्या कान दिवचो, आमकां बेसावांनी बसचो, आमकां देव दिवचो, आमकां घटाय दिवचो, आमकां उजवाड दिवचो, आमकां जैत दिवचो, आमकां भुरगींबाळा दिवचो, आमकां ग्रेसकाय दिवचो, आमकां सगळें दिवचो तो देव जावन आसा. आमच्या मतींत आमी म्हणया, देवा जेजू तूं वतो जावन आसा, जेजू तूं वतो जावन आसाय, तुवें सगळें वसलाय, तूं आमचो वतो देव. तें गीत आसा, आमचो वतो देव, आमचो वतो देव, कळीत आसल्यार आमी म्हणयता, नाजाल्यार आमच्या मतींत परत आमी म्हणचें, तूं जावन आसा आमचो वतो देव, तूं जावन आसा आमचो देव, तुका आमी मान करता. कीर्तन 95 6व्या वळींतावन 7व्या वळी पर्यंत अशें म्हणटा. येया मान बागावया, येया मान बागावया, सपडुया, आमकां वसलेल्या सवेस्पा मुखार दिंबी मारया. मान बागोवन सपडून आमकां वसलेल्या देवा मुखार दिंबी मारया. आमी दिंबेर आसांव, आमी बसून आसांव जेजू देवा मुखार, जेजू मुखार, कित्याक तो आमचो देव, आमी ताचे सर्वाची फर्जा, ताच्या हातान चलयतल्यो शेळयो. येया मान बागावया, सपडुया, आमच्या वसलेल्या सवेस्पा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची फर्जा, ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो. आमी देवाच्या हातान चलयलेल्यो, कित्याक आमी देवाची भुरगीं जावन आसा, तो आमकां चलयता. देखून सबापटी आमच्या जिवितांत आमी खंत वा बेजार वा भंय कित्याक आमकां, ताचेर जर आमी बावाड दवरता, तो आमकां चलयता आमच्या जिविताच्या सगळ्या वेळार. आमचें जिवीत ताच्या हातांत आमी ह्या वेळार समर्पुया, भेटोवया. जावं आमचें जिवीत, आमचे कश्ट, आमची पिडा आशिल्ल्या ताच्या हातांत समर्पुया. आमची जबाब जावं दी तुज्या हातांत. सांगात, तुज्या हातांत, तुज्या हातांत. म्हजें जिवीत, म्हजी कूड, म्हजे कश्ट, म्हजी पिडा शिडा, म्हजो संतोश, म्हजी बेजाराय, म्हजें काम, म्हजें घराणें, म्हजी चिन्नां, म्हज्या कुडीचे विश्वे, म्हज्या कुडींत वळचें रागात, म्हज्या कुडींत अशें पिडा शिडा, म्हजें जिवीत, म्हज्या कुटुंबाच्या सांदे जेजूच्या हातांत आमी सकड समर्पून दिवया, भेटोवन दिवया. ताच्या देवाच्या हातांत आमी भेटोवया, कारण तो आमकां ताच्या हातान चलयता. कीर्तन 95 परत मुखार वेता आसतना 7व्या आनी 8व्या वळींत अशें म्हणटा. आज तुमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार मेरेबांत तुमी केल्लें तशें, अरण्यांतल्या मासांत तुमी केल्लें तशें तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. आज तुमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार मेरेबांत तुमी केल्लें तशें, अरण्यांत मासांत तुमी केल्लें तशें
तुमची काळजां धारून करिनाकात. आमी जेजूचो थाळो देवाचो थाळो आयकोंक हांगा आयल्या. तो आमचे कडेन उलयता, तो हर एकल्यार उलयता. तसो ताळो आमच्या काळजांत आमी आयकता, तसो ताळो आमच्या मतींत आमी आयकता, कारण तो आमचे कडेन उलयता. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे कडेन जेजू उलयता गी पळोवया. कांय आमच्या काळजांत आमच्या मतींत कांय तसो थाळो आयकता गी पळोवया. नाजाल्यार म्हणया सोम्या उलय, सोम्या आयकता तुजो साकू, उलय सोम्या आयकता तुजें भुरगें. आमची जबाब जावन दी. सोम्या तुका आमी आयकता, सोम्या तुका आमी आयकता. तुजें उतर वाचतना, तुजे कडेन आमी मागतना, तुजे कडेन आमचे कश्ट सांगतना, तुजे कडेन आमची बेजाराय सांगतना, तुजे संगता जियेतना, हेरांक आमी आयकतना, हेरांक आमी खालतें जाता आसतना, हेरांची सेवा करता आसतना, तुवें दिल्लें आमी वांटून घेता आसतना, हेरांच्या कश्टांत आमी पावता आसतना, हेरांच्या दुखांत आमी पावता आसतना, हेरांक आमी बुजयता आसतना, सोडदोड आमी करता आसतना, कालते आमी जाता आसतना, सुम्याक आयकोवची सबार वांटो आसात. सबार पटी आमी जेजूक आयकोवंक आसा, ताका आमी ताचें उतर आमी आयकोवंक आसा. परत आमी तें किर्तन आयकुया. किर्तन 95. हे या सवेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारकाच्या कडपाक वाखाणुया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर या, गितां गायनी ताका वाखाणुया. कित्या सवेस्पो वर्तो देव, सगळ्या देवा पास वर्तो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, प्रभू ताचे शिकार ताचे. दर्यो तासो कित्या ताणें तो रचला, ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. येया मान बागावया, सपटुया, आमकां रचलेल्या सवेस्परा मुखार दिंबी मारया. कित्या तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवाची पर्जा. ताच्या हातान चलयतल्यो शेळयो. आज तुमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार, मेरेबान तुमी केल्ले तशें, अरण्यान मास्सान तुमी केल्ले तशें, तुमचीं काळजां धारून करिनाकात. उबे रावया. पवित्र आत्म्याक आमचे ते आमी मागया. पवित्र आत्म्याची सकत आमचे ते आसली ती जिवी जावं दी. सुम्याचो ताळो आमचे ते आयकोंक, वा जेजूचो ताळो ताची उतरां आमच्या कानांत गुणगुणोवंक, ताची उतरां आमच्या मतींत उजवाड दिवंक पवित्रत्व आमकां उजवाड दिता. देखून पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया.
पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये जानवाय सडय गिन्यान वाडय भूत गचायेन जानवाय सडय गिन्यान वाडय भूत गचायेन मुझे वैदेवोnie मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये परत ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये धी समजोनी वाडय भक्ती देव बिरांतीन धी समजोनी वाडय भक्ती देव बिरांतीन मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये मुझे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये आमचे हात आमी उसून धरया ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्या आमचे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये आमचे वैदेवोnie देनी लाभों तो ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्याये ये पवित्रात्म्याये परत ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्याये पवित्रात्म्या आमचेर तूं देवोnie हांगासर जमल्या सगळ्यांचेर तूं देवोnie हांगासर जमल्या सगळ्यांक पवित्रात्म्या तुजो उजो आमा समेत पेटय जेजूसान मोग करूंक तुजो उजो गरजेचो जावन आसा तुज्या देण्याचो उजवाड गरजेचो जावन आसा तूं आमचे थंय आसाय तुजी देणी तुवें आमचे वतल्याय ती देणी जिवंक आमकां समेत तूं फावो कर
हांगासर तुझे हजरपण दाखय. हांगासर आयिल्ल्यांक सभावांक विविध मागणी घेवन ती आयिल्ल्यान विविध कश्ट पिडा शिडा कुटुंबां समस्ये जिवितान निरासपण समाधान नासतना शांती नासतना सबार जाण आमी आसा. तुजो उजो आमकां समाधान दिता. तुजो उजो आमची पिडा शिडा ह्या वेळार गूण करता कारण सुमी जेजू क्रिस्त आमचे समोर आसा. तुजे मरिफा तो गूण करता. तुजे मरिफा तो आमकां बक्षिता. तुजे मरिफात आमची पिडा शिडा तो नाश करता. तुजे मरिफात आमचे ते आसले बेजाराय तो पयस करता. तुजे मरिफात आमकां समाधान दिता, शांती दिता, उल्हास दिता, संतोष दिता. संतोष दी पवित्र आत्म्या आमकां समेस. परत ये पवित्र आत्म्या म्हणया ये पवित्र आत्म्या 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 हालेलुया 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 Jesus, oh glory to God, महिमा to God, Jesus, hallelujah, thank you Jesus, praise you Jesus, thank you Jesus, hallelujah, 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 Dimbia megalia, Jesus आशीर्वाद घेऊन कमी तयार जाऊया. इतलो वेळ जेजूस सांगात आमी करसिला मगळा जेसू आमी तुजे समोर आयच्या दिसा व्हडा भक्तीन व्हडा उमेदीन व्हडा संतोषान तुजे समोर आमी जमो जाल्ले. तूं आमकां सगळ्यांक वळखताय. हर एकल्यांक तूं आमकां तूं जाणाय. हर एकल्याच्या जिवितान आमचें कितें जाय तुका कळीत आसा. आमी म्हाका जे म्हणना बगार तूं आमकां दिताय. कितें उणेंपण आसा जाल्यार कितें काण सगळें पयस कर जेजू. आमी तुजे बेसांवां जोडोवंक वा तुजी गूण करची सकत आमचें तें वाडोवंक वा तुजी शांती समाधानाची सकत आमचें तें वाडोवंक कितें उणेंपण आसा तें पयस कर जेजू. कितें सैतानाची पदवी आमचे ते वयर आसा तर ती खाण उडय जेजू. तुज्या मरणान तुवें सैतानाक नाश केल्लें. तुज्या मरणान तुवें सैतानाची जैत व्हेल्ली. आनी आज आमी तुजे कडेन मागता हर एकल्यांचे हांगाचेर कितेंय उणेंपण कितेंय सावळी वा कितेंय पातकाची ओस आसा तर सगळी तूं नाश कर. तुजी शांती समाध तुजी गूण करची सकत ह्या वेळार तांचें तें वळोवन दी. प्रत्येक जावन तुजो संतोष आमच्या सगळ्यांच्या काळजांत तूं घालचीस. आमच्या जिवितांत जैत मेळ अशें कर जेजू. आमी दिसपडटें आमी गळटा दिसपडटें आमी धांवता विविध कडेन कारण तुवें म्हळाय आमी गळा जाय. आमी 10 बोटां जरी जाय 5 बोटांनी आमी आमचो उंडो आमी सेवी जाय. देखून आमी समेस हर एका दिसा आमी गळटा. ह्या सगळ्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. ह्या सगळे भाव भयणी कितें जाय तुका कळीत आसा. तांची मागणी तुका कळीत. तांच्या आशा अत्वे घेवन ती ह्या थळाक येतात. हर एका मंगळाराच्या दिसा तुका मेळोवंक तांची आशा अत्वे तुका सांगूंक ती येतात. तांचे वय तुजी आशिर्वाद घाल जेजू. पिढे सांग तूं गूण कर जेजू. तूं गूण करचो देव जावं तो देव तूं सगळ्यां पास वतो तूं जावन आसाय. तुजें वतेपण आमचें तें दाखय.
तुजी काकळूत आमकां दी, तुजी बेसांव आमकां लाभय. येद्या वडा सक्रामेंता म्हणलें गीत भक्तीपणी आमी गावया. प्रार्थुया. हे देवा विची सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सोडा सुवे आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणी सफळ सदांच आमचे ते आमच्या कुटुंबांत आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी ह्या पवित्र रक्ताच्या आमी सेवक आमी आनी आमच्या कुटुंबांत सदांच मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेत निवास करता ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्यानो ह्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक रितीन ह्या इराद्यां खातीर मागया. इमॅन्युएल संतोष डिसोजा, इयोना तिया एलिना तियारा डिसोजा अर्गां जावन सांजुआं वडो, शाजी जोसेफ आनी गुटाम अर्गां जावन बचपे, मायकल शैला पुर्तादो अर्गां जावन ब्रह्मावर, देवादीन जोसेफ कुटिण्णोच्या 8व्या मोर्नाचो उडास काडन, जेशल सुवारीस लुट्स वाडो, लुसी सिक्वेरा अर्गां जावन पवित्र कुर्सा वाडो, दीप्ती डिसोजा अर्गां जावन बागेवन कुर्सा वाडो, मार्सेलीन डिसोजा आनी कुटाम अर्गां जावन बाजाल, लीना डिसोजा अर्गां जावन सान थोमास वाडो, अविनाश फेर्नांडीस अर्गां जावन आसान, ग्रेसी जेराल्ड सिक्वेरा अर्गां जावन सान फ्रांसीस पयलो वाडो, गेविन ग्लॅन्सी डिसोजा अर्गां जावन नित्यादार वाडो, अविल लविना मस्करेना अर्गां जावन कॅनडा, बेनेडिक्टा मस्करेना अर्गां जावन सान पावल वाडो, शारल मिरांदा अर्गां जावन दुबईंत बरें काम फावो जाल्ल्याक दुबय, लुविजा मिरांदा जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता कुलशेखर जल्मा दिवस आचरण करच्या सर्वांक बागी जल्मा दिवस आमी आचरण करच्यांक बागी जल्मा दिवस मागता. आयच्या दिसा मनादीक बाप विन्सेंट डिसोजा
डिरेक्टर कृपा साधना तरबेतकर बचपे तांचो जल्म दिवस आज आचरण करतात आमच्या सांगाता हे अर्गां बलिदान भेटोवंक ते आजार आसात तांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवान बागी जल्म दिवस देवाची विंचणार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागता तशेंच आमचो भाव आल्पोन्स फाल्यांच्या दिसा तसो जल्म दिवस आचरण करता ताकाय आमी बागी जल्म दिवस मागता तशेंच आमच्या पिरगजीचे डॉन मोरस पोरच्या दिसा देवादीन जाल्यात सांजेर तांची मरणाची रीत आसतली तांकां सासणीक विशय आमी मागया आमचे इरादे ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक आमी समर्पण दिवया अर्गांदीम सर्व उपकारां तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता दिनपोणी आसोका हरसिता दया माया तुझी नियाळता हातीची न्ही बोगस मागता आदार करपा बेसा वाशेता जमल्या सोम्या मंदिरां तुझ्या अर्गांदीम सर्व उपकारां तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो मगाच्या भावा भयणीनो आज म्हजो जल्म दिवस आचरण करच्या संदर्भात 6 जुआंव पॉल दुसऱ्या ह्या श्रायणांच्या पुणशताच्या पायांतळा हांगासर ह्या आल्तारीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक म्हाका अवकाश कर दिल्ल्या मनादीक अनिल बापांचो प्रत्येकजण उपकार बावरता सांगात आसा म्हाका हांगासर सांगात दिवच्या फादर रॉनिंग की हांव देव बरें करूं म्हणटा जिविताचें देणें देवान म्हाका फावो केलां आनी आज 50 आनी 100 वर्सां सोमच्या ह्या संदर्भार फाटल्या 30 वर्सांनी प्रत्येक जावन ह्या जाग जावन विविध संगतींनी विविध जाग्यार ताचे मिसांव करून म्हाका अवकाश करून दिला ह्या सगळ्या खातीर देवाचो उपकार बावरता आयच्या दिसा आनी तुमी आज म्हजे सांगात आसात देवाक अर्गां दिवच्याक आमी सांगात मेळोन देवाक अर्गां दिवयात आनी आमचे थंय वतल्या सर बरेपणा खातीर देण्यां खातीर बेसांवां खातीर आनी मागया देवादीन जाल्ल्या म्हज्या आवय बापाय खातीर मागा म्हणून मागता सांगात आस एक दोगां भयणी एक भाव देवादीन जाला सांगात आस साबार शिक्षकां म्हाका शिकयलीं ह्या जाग प्रोफेसर देवादीन जाल्यार तांकां सस्तनचो विशय मागता आसतना सकड आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मनोवच्याक आमी केल्लीं पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवया सांगाता म्हणया हांव पातकी पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजो गुन्यांव विसारून सांग मनांत चिंतून तोंडान विसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच मुखार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावों आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर
प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्यांचो गवळी तुज्या शेळ्यांक उतरान सरोंक आनी देखीन चलोवंक भागिवंत जुवांव पावल दुसऱ्याक आमच्या पाप साहिबाक पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताच्या विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनां. सांग पावलोन कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो, कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यांतय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मा आमकां समेस्तांक पिवान तसो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, भागार जायते सांदे. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हऱ्यातली तिसो सांदो पवित्र सभेंत देवान नेमल्यात ते हे. पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोवणदार. हांचे फाटल्यान असर्यां करतले, पिडा गूण करतले, पेल्यांची सेवा करतले, आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले. तर सक्कडी धर्मदूत गाय, सक्कडी प्रवादी, सक्कडी शिक्षक, सक्तांकी असर्य करचे सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा बरोसो अर्थ सांगचे देणे आसा. तरी पूण ह्या सर देण्या प्रास चड वर्तें देणे जोडूंक तुमी आतूर जाया. देवाचें उतार हें. जय जय मो ये पृथ्वी उल्हासांताची सेवा कर. संतोषाची गीतां गाऊन ये ताचे समोर. Service poris demo zerna zaya to amso rasna amitachi zauna sa ami ta solo ta chahi nacho shelyo. Amso service por kitlo boro nachi kurpa yuga yuga tera tache vishwasi po santatiche santate barta. Solo ta chaina cho
करा उबे राहूया. Alleluia, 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 alleluia. ओढ एक प्रवादी आमचे मोदे उठला, देव आपले पचेची भेट करून खायला. ओढ एक प्रवादी आमचे मोदे उठला, देव आपले पचेची भेट करून खायला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्या दिसांनी जेजू नाईन नावांच्या एका शहराक गेलो. ताचे शिस आनी व्हड एक लोकां जमोई ताच्या सांगाता गेलो. शहराच्या दारवट्या सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरतले. मेलो मनीस आवयक एकलोच पूत, ती एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता आसलो. सोम्यान तिका पळयतच ताचें काळीज कणवळायेन भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका, आनी मुखार सर तुंबाक ताणें हात लायलो. खांदेली थंयच उबे रावले. तो जेजून म्हळें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. तो हळू मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो. समेस्तां भियेलीं आनी देवाची स्तुती करन म्हणाली, व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशयांतली ही खबर सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्यांत म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दोन तरांच्या पुरशांवा विशयांत आयचो वांजेल सुरू जाता. पयलो पुरशांव एक निर्जीव कूड घेवन एका तरणाट्याचें मोडें घेवन ताची आवय, विधव आवय, ताची सैरीं दैरीं कुटुंबांची, शेजारची पुरा व्हड एक जमो रडोवन उस्कारून ताच्या फाटल्यान येतात. दुखांत आसलो सगळो पुरशांव रडतात. थोडीं जाणां सुस्कारतात. प्रत्येक जाण आवय, विधव आवय असायक जावन चलत आसा. तिका मुखलें कितेंच फ्युचर ना, भविश्य ना. कित्याक म्हळ्यार आसलो एकच पूत, तो देवादेन जाला. देखून विधव जावन तिणें त्या समाजान जियोवंक असाध्य म्हूण तिका भोगलां. असो सबार संगतींनी, चिंतनांनी, बेजारायेन कंतीन चलोवन येता विधव. सांगातास त्या तरणाट्यान मोग जडले, बरेपण जडले. सबार जण अशेंच रडोवन येतात, सुस्कारून येतात, दुखान येतात. कोण एक पुरशांव दारवट्या सरशी येता, शहराच्या दारवट्या सरशी. अनेक पुरशांव सोम्यांचो. जेजू, ताचे शिस आनी लोकांचो व्हड एक जमो. सोम्यांत हांव शिकोवन आयकल्लो लोक, सोम्यांत हांव गूण जाल्लो लोक, सोम्यांत हांव आयकुवच्याक असर पळोवच्याक आतूर आयनासलो लोक. सोम्या सांगाताच जियेले ताचे शिस. संतोशान, उल्हासान म्हणल्यार बरी जायते बरेपण जोडल्या त्या समाधानान, संतृप्तेन, बरवशान येवचें. दोन पुरशांव एका कडेन एकठांय जातात. सांगाता मेळटा मुखामुखी जातात खंयसर त्या शाराच्या दारवट्या लागीं. आनी जेजू ह्या पुरशांवांचो मुखेली त्या पुरशांवांक सांगता, रावा,
आनी सगळे पुरशांव दोनी पुरशांव थंयसर सांगाता रावतात आनी जेजू त्या मनशाक त्या मेल्ल्या मनशाक त्या निर्जीव कुडीक सकला देंवयता सकला दवरूंक सांगता तांचे कडल्यान कांदेलें करना आनी व्हडल्यान ताका आपयता आनी हो मनीस मेल्लो मनीस भविश्या फाल्यां परवां थोड्या दिसांनी कुसोन असो मनीस किडे काणजोमचो मनीस एकच फावटी उठोन बसता चलता कितें ते दोळ पर्यंत बेजाराय आसली खंत आसली दूख आसली आसायकपण आसलें सगळें संतोशान बदलता भविश्या ताच्या आवयक विधवक आवय प्रत्येक जावन पात येवंक जायना जायजय असलें एक घडीत तिच्या दोळ्या मुखार तिचो पूत परत जिवान जाल्लो तिचो सगळो बरवसो सांडून गेलो तो पूत परत बरवसो हाडून आयलो आनी थंयसर आसले सगळ्यांचे रडणें संतोशान बदलता जिविताचो दातार मोर्दनांक सलवायता जिविताचो दातार मेल्ल्या त्या मनशाक परत जीव करता हें जावन आसा देवाचें अद्भुत कृत्य मनशा थंय मोगाच्या भावा भयणीनो हर एक मनीस मोरता आसतना अशें करता जावं पुरो आमच्या कुटुंबाचो सांदो आमचो भाऊ आमची भयण आमची आवय आमची कोणी सरल्या मनशांक इगर्जेत जावन सिमेस्त्रीक व्हरता आसतना आमच्या त्या पुरशांवार त्या मोर्दनाच्या पुरशांवार कितें आसा फकत दूख आसायक आतां थोड्या जाणांचे सुस्कुरे आनी हाचे शिवाय दुसरें कांयच ना थोड्या जाणांक तो एकच पूत एकच भाव एकच सांदो एकच ब्रेड विनर म्हणटा जोडून हाडसत आसलो ना हें चिंता आपयता आसतना हर एकल्याच्या दोळ्यांतल्यान दुकां देंवतात तांणी रडतना ही रडतात देखून सगळो पुरशांव आमचो सिमेस्त्रीक वेता पर्यंत रडण्याचो जाता विळापाचो जाता बेजारायचो जाता आसायकाचो जाता बरवसो सांडल्याचो जाता पूण केदळा आमी थंयसर आमच्या सांद्याचें सरल्या सांद्याचें मरण देव दिता पंडाक पेट दमता ताचे उपरांत एका तराचो संतोश येता एका तराचो बरवसो परतून येता आमकां तें कळीत नातलें बरें घडटा तें दूख आसलें संतोश भितर येता म्हूण तूं देंवन येवचो आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार थंयसर सिमेस्त्रीच्या त्या फोंडा लागीं जिविताचो दाता राखून आसलो आमचो सोमी देखून आमी आमच्या सांद्यांची सरल्यांची कूड ताच्या हातान दिता आनी तो जिवांत करतलो म्हूण बरवसता तो बरवसो मोगाच्या भावा भयणीनो आमचे थंय उदेंवचो तो आमकां आजुनूय जिवांत आसा अशें करता आजुनूय आमी पात येता आमच्या सरले सांदे मोरावणांत ते जिवांत आसात कित्याक म्हळ्यार तसलें बोगाप आमकां बोगलां सिमेस्त्रीच्या फोंडा लागीं येता आसतना शारिरीक रितीन फिजिकल वे म्हणटा आमी आमची कूड मोडटा ती आमी निकेपिता आनी जेजू ती परत जिवांत करतलो म्हणलो बरवसो आमकां आसा पूण आत्मीक रितीन आमी मोरता जायते पोटी जायते आमचे सांदे आमचे कुटुंबाचे सांदे जावंक पुरो समाजींत जायते जण आसात आत्मीक रितीन मरोण आमचें तसलें मीस नाका कुमसारां नाकात सक्रामेंत नाकात मागणे नाका अशे म्हणचे मनीस आसात खंयचेय बरेपण केल्यार विरोध करचे मनीस आसात खोटेपणानूच जिवीत सारचे मनीस आसात ड्रग्स तसल्या सबार संगतींक बली जावन आपणाचें जिवीत होगडयले मनीस आसात आत्मीक रितीन मरोण आमचें तसलें देखून आज हें वाचप आमकां सांगता ते तांकां जर तर सोम्यांच्या हातांत आमी उपसून दिता जाल्यार ते परत उरतले खूब बरोस आमकां आसूंक जाय आमचे भाव या आमचे भयणी कितलो पातकी जावं दी कितलो अस्कत जावं दी सोम्यांक आमी भेटोवन दिता जाल्यार सोमी ताका जिवांत करतलो जिवांत उठयतलो कित्याक तो जिविताचो दातार ताका ताचे तावन जिवीत आयिल्लें आनी ताका कळीत आसा केदळा मनशाक जिवीत दिजय हर एक पोटी आमचो सोमी राखून रावता कुमसारींत देखून एक पातकी मनीस जर तर कुमसाराक येता थंयसर जेजू आसा ह्या जागनी जेजू आसा जेजू राखून आसा केदां तुजी पातकां वळखताय पश्चातापवताय आनी म्हजी लागीं येताय वेचीक पुताचे वापर आमी आयकल्या
त्या पुतान धाकट्या पुतान सक्कळ सांडून गेल्लो तो फाटी येता आसतना कितेंच म्हणलें ना. ताणें इतलेंच म्हणलें, बापा म्हाका बक्षी. तितलेंच पावलें. त्या बापायक आरावन धरूंक, पटलून धरूंक, फेस्त करूंक. तोच सोमी तोच आमचो सर्गींचो बाप राखून आसता. एक पुटी हात उसावन आमी इतलेंच सांगल्यार पुरो, आय एम सॉरी, हांव म्हाका बक्षी बापा. हें जावन आसा आमचें क्रिस्तांव भावार्थ मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां हर एक फुडें जिवांत रावोवचें कोणें, जिवांत आसचें बरें पळोवचें कोणें. आमच्या जिवीत दातार, जीव दातार आमच्या सोम्यान. देखून आमी सदांच संतोशान आसूंक जाय, उल्हासान आसूंक जाय, कित्याक तो आमचे सांगात आसा. नायमांचें हें घडीत आमकां बरोसो उदेश हें करता. भविश्य सक्कळ सांडून गेल्ली ती विधव स्त्री आपणाक आनी कितेंच आदार नामचिंच्या त्या स्त्रियेक जेजू वो बरोसो दिता, आदार दिता, तिच्या पुताक पाठीं दिता. आमच्या जिवितांत दोन संगती गरजेच्यो. जिवीत जोडी जाय जाल्यार पयलें आमी सुखीदार, आमी पातकां केल्ल्या वेळार, सूख केल्ल्या वेळार बोगसाणें मागचें. तें कालतेपण आमचें तें आसूंक जाय. दुसरें सुम्यांत आमचो भावार्थ तो आमकां केदींच बक्षिता आनी तासो करून घेता म्हणलें. ही दोन संगती आमचे ते आसा जाल्यार आमी भविश्या खंती दुखीन केदींच आसचें ना, निराश जावचें ना, बरोसो सांचें ना. देखून मोगाच्या भावा भयणीने ह्या पवित्र बलिदानांत देवाचें उतार आमी वाचलां, आयकलां आनी नियाळ केला आसतना तें जियोवंक प्रयत्न करया. आमच्या सुम्यांत आमचो भावार्थ केदींच सांचो नाका. तो आमच्या सांगाता सदांच आसा, जिवांत क्रिस्त, जिवांत देव तो, मेल्ल्यांचो न्हय म्हणटा तेंच मुळां. देखून आमकां सदांच जिवीत दिता, आमच्या आत्मीक रितीन, मानसीक रितीन आनी कुडीच्या तरांनी तो आमकां जिवान करता आनी जिवीत दिता. ते जिवीत भरपूर रितीन जियोवच्याक आदार मागया. आमेन. स्वीकार कर बापा काणी तो आमच्यो भक्तीन भेटता तुका आमी देव. बुंडो आनी वायणान बेदेशी हायल्या दिनवाशी काळजांत्यो तुका अर्पिता. आमकां सामीक औका कानीक जावन दिता. स्वादीक मोगान तुज्या जियोवका शेता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटता तुका आमी देव. बापा तुज्या पुताक आमच्या दारोका आपणाकच भेटयलो खुर्साचेर बरोवन. जेजू सांगाता आज आमकांच भेटयता. ताच्या बलिदाना वांटेली जाता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी देव. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. सातांतलें बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या आनी आख्या पवित्र देवा सरिस्पोदेव म्हणून सर पदवेदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उडासाक यज्ञ समर्पून तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या काल तुज्या मोगांत जियोवन सस्तांची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमेन. ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो.
जुआंव पावल दुसरो तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवी सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवान जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गीत तुका जय, ओन सर्गीत तुका जय, सर्गीन तुका जय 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 जय, ओन सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, ओन सर्गीन तुका जय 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 जय, ओन सर्गीन तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मोरान सोंसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेया आनी कया, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. बाबार्थ सोगूट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मोर्तनांस आनी पुनर्जीवनपणांस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बवसर मेळ्यान त्या सर्व आमच्या भाव भयणीक तुजें पवित्र मुखामळ पळोवचें भाग लाभय. तुज्या मेजा भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सुमेसांची दया कर. पिडे सर्व आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर म्हूण आमी मागता. हांकां मये देवाचे माये संगाती भगेवंत जुजे तिसो पती भगेवंत धर्मदूत भगेवंत जुआंव पावल दुसरो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धैर्यान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाम पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर केलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुजी येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान नगत म्हाका ससनांच्या जिविताक सांबाळ. सोम्या तुका पत्रिता तुझ्या येण्या दातो साता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो आशेता विश्वासी तूं मोकाळ सोम्या काय विश्वासी राधन्या विश्वासी तू मोकाळ सोम्या म्हाकाय विश्वासी राधन्या सुखा दुखा पिडेन बोलायके तू म्हाका तू ये सोम्या सोम्या तुका पत्रिता तुझ्या येण्या दादो साता सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो आशेता. सांगा तुझो दैवीक अनुभव मोगा एक पोर सर्गी आनंद सांगा तुझो दैवीक
कशी जाता मैमे बरी तुये क्रिस्ता सोम्या तुका अग्रेकता तुझ्या येण्या दातो जाता सोम्या मुझ्या तुये काळजान मुझ्या जिये सांगा तुझो हांव अशें सोम्या तुका अग्रेकता तुझ्या येण्या दातो जाता सोम्या मुझ्या तुये काळजान मुझ्या जिये सांगा तुझो हांव अशें आमच्या कुडींत आमच्या रक्तांत आमच्या मोतींत आमच्या कुडीच्या सगळ्या विश्व्यांत जेजूची सावळी ह्या वेळा पडून आसा कारण तो म्हजे भितर एक जाला आमकां आमी जेजूक भेटोवन दिवया जर आमच्या जिवितांत कितें दोस्ता जावं पिडाशिडा दोस्ता जावं बेजाराय दोस्ता निरासपण दोस्ता काम नासतना बेकारपण दोस्ता वा कुटुंबा जिवितांतले समस्या दोस्तात वा आमकां भुरगीं बाळां नासतना आमी खंयची बेजारान आसा वा काजारी जिवितांत संतोश ना वा विविध सगळे ह्या वेळार जेजू भेटोवन दिवया कारण ताची सावळी आमचे वयर आमच्या भितर आमच्या काळजांत पडोवन आसा तो आमचे तें एक जाला ताका आमी काळजांत हांव अर्गां दिवया अर्गां तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू महिमा तुका सुम्या जेसू आराधन तुका सुम्या जेसू नमस्कार तुका सुम्या जेसू हालेलुया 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 प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा जुवांव पावल दुसरो तुज्या भक्ताचो उडास करून ह्या दैवीक जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या कालत्या उंड्या आनी दाका वैनांच्या रुपान तुजें करीत तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां तेंच सर्गार खुणांनी न्हय पूण तुका स्वरूप रूप भोगून आमकां मेळ्ळा अशें कर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं बसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचें व्हड उपकार दुसऱ्या क्रिस्ता सारक्या भोऱ्या गवळ्या दैवीक मोक्षिकय पाव दुसऱ्या तुका क्रिस्ता सारक्या भोऱ्या गवळ्या दैवीक मोक्षिकय तूं आमकां दैविकाकूच आमकां उगडली सोडवणेची महिमा शिकयली तुरसाचो गोड जियेवची बेता इंडाक तुज्या दिली व्हडलेलपा पोंजुवांव पावल दुसऱ्या सरभोगीन तुका क्रिस्ता सारक्या बोऱ्या गोड्या दैवीक
शिकय तूं आमकां. सर्गीच्या बापा बागेवन जुवांव पावल दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्तें देणें जावन दिलोय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. ताणें पवित्र eucharisताचो मोग केल्ले बरी आमी करूंक आनी तो चियल्ले बरी आमी चियोंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मोरयेचो मोग केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुर्सार दिल्लें बोगसाणें ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्लें बरी आमी पाळूंक एकामेका बोगसून जियोंक आमकां कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरां जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी. ह्या आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या न्हू ह्या पुंतळाक आमी हर एकलें आयल्याव आमचो पात्रोन जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर जायतें बरेंपण आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबाच्या जिवितांत आनी सामाजीक जिवितांत जालां ताका आमी हर एकले साक्ष जावन आसाव. साबार जाणांनी ह्या संता मुखांतर मेळिल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां दिल्यांत आमी आमची अर्गां ह्या घडये देवाक भेटोवन दिवया. उडासाची सकत पाटी आयिल्ल्या खातीर अर्गां दिल्यांत. ब्रेस्ट कॅन्सराचे रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक अर्गां दिल्यांत. साबार जाणांनी बरेपण मेळिल्ल्याक अर्गां दिल्लें आसात. आमी आमच्या जिवितांत ह्या महान संता मुखांतर मेळिल्ल्या सर बरेपणा खातीर एक घडी पोर मौनपणी देवाक अर्गां दिया. बो काकुळदारा बापा बागेवन जुवांव पावल दुसऱ्याच्या देण्या पासत आनी ताच्या विनातेन आमकां लाभलेल्या सर उपकारां आनी बरेपणा पासत आमी तुका अर्गां दितांव. तुजी दैवीक काकुळता आमी वर्णितांव. ताचे मरिफात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी ताची गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिनवासतांव. ताचे बरी बागेवनपणान वाडोवन क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवच्याक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागतांव. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सांजू हांव पावल दुसऱ्या श्रेश्ठ गवळ्या ये बागेवन सुवांव पावल दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेश्ठ गवळ्या देवान तुका विसलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उगडून पवित्रत्वाच्या सक्तेन बदलो मोग सेवा आनी राजी संतान तुज्या जिवितांत परजळ्ळी. देवाचेर तुजो विश्वास तुवें आखेर पर्यंत सांबाळलोय. अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय. आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मंगळुराक आयलोय. आज आमी तुजी मुक्तिकां आमची गलती मागणी घेवन तुजे मुखार येतांव. क्रिस्त सारकी चिणी जिवंक आमकां घुमोवक तुजी बागेवन जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जावं. आमी सदांच गुरसायिल्ल्या जेजू थंय आमची दीस उबारूं आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय. प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन मोगाच्या न्हू साबार गरजो घेवन तुमी ह्या पुंतळाक आयल्यात. तुमचे पैकी साबार जाणांनी हांगासर तांची मागणी तेसावां जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर जेजूक समर्पून दिल्यांत. त्या तेसावां खातीर आज विशेश रितीन आमी मागता आसतना आमची तेसावां ह्या घडये जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर जेजूक समर्पून दिवया. कोर्टांत आसली केस बेगीनच इत्यार्थ जावच्याक मागलां. एकल्याक बरो लायफ पार्टनर मेळच्याक वाटेचे समस्या बेगीनच इत्यार्थ जावन जागो विकून वचोंक सेलाची आंगड बऱ्या जाग्यार फावो जावच्याक सैरीक मेळोवंक 8 जाणांनी मागलां. जागो विकून वचोंक हमाल पियोण येतावन कुटुंबान सुटका मेळोवंक 2 जाणांनी. एका चलयेक CA इंटरमिडिएट परिक्षेन बरें फलितांश येवन पास जावच्या खातीर कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक बरी भलायकी आनी शिकोवंक बरी म्हत्व मागण्यांत उर्बा आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवच्याक साध्य जावच्याक मागलां. एका भावाक बरी भलायकी प्रत्येक जावन तकली पडापड येतावन गूण जावच्याक जाग्याचे रेकॉर्ड बऱ्या रितीन आताक मेळोवंक. एका भयणीची पेंकटा सकयली दूख आनी पडापड गूण जावंक घरांत मोतीक समाधान. एका भुरग्याक सुडाळ्यान उलोवंक फावो जावच्या खातीर भुरग्याची स्किन एलर्जी गूण जावंक. एका कुटुंबाक PR मेळोवंक पांयांच्या गांठीची दूख गूण जावंक. एग्रीगोल्डांतले पयशे फाटी मेळोवंक तोटांत मनजाती वरवीं जावच्या सर अडकळीतावन सुटका मेळोवंक. गरजागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक. एकल्याच्या पांयांच्या गांठीची दूख गूण जावच्याक भायर दिल्लें रीण फारीक करूंक साध्य जावंक. भुरग्याचे नेगेटीव थॉट्स उणें जावंक.
पुताक बरी सैरीक मेळोवंक दुवेक बरें काम चेरक्याची भिरांत पयस जावंक एका चली एक मोतीची बरी भलायकी भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर दुवेक बरी भलायकी पुताक शिकपान बरें फलितांश पुताक बरें काम आनी वायट संवयांत हांव सुटका शेळ आनी कोंकलेत हांव सुटका मेळोवंक मागलां साबार जाणांनी आमचे कडेन तांचे खातीर विनंती केलां मागोवंक तांचो ह्या घडये उडास काडया साबार आमची भाऊ भयणी विजा खातीर राखून आसात तांकां विजा लाभच्या खातीर परगांवांत आसा आमच्या साबार भावा भयणींक बरीं कामां लाभच्या खातीर मागया भुरग्याचें देणें आशेवच्या काजारी जोड्याक भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर मागया ड्रग्स तसल्या मादक द्रव्यांक वळाक जावन कोश्टोवच्या सर युवा जाणांक सुटका लाभच्या खातीर मागया आमच्या नेणट्या भुरग्यांक युवा जाणांक जेजूच्या हातांत आमी समर्पून दिवया तशेंच मौन रावून एक घडी भर आमच्या गरजां खातीर मागया आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करचो आमचो याजाक भाव बाप विन्सेंट हांच्या खातीर तांच्या इराद्यां खातीर मागया परगांवांनी आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो उडास काण तांचे खातीर मागया आमच्या कुटुंबांत हांव कालच्या दिसा आयच्या दिसा ह्या दिसांनी देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबादारांक देव सासणीक विशेव दिवं दी म्हूण मागया तूं आमकां भाव येवकरिस्ताचो आमकां करूं मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी शेकी एक दीस मोरये मये आनी सर संता भोगता संगी सर्गीच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या वाकाणू आमकां फावो जावं आमेन सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाम पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पदकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार मानवरी कृपेन भरले तुजे संगता श्रेमित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंत मर्या देवाचे माये आमा पापयांक ते विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पिडेस्तांचेर आशिर्वाद सुमयांचे नावी आमचो आदार आनी रसला सर्गांनी संसार सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपात सर तरांच्या पिडेस्तांक कश्टांत दुखांत आनी आडचणेन सांपडलेल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली तेच परी तुजो सेवाक भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्यान आपल्या भाग्यवंत जिणे मुखांत्र तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग तुज्या परजेन भोगूंक आनी भावार्थांत जियोवंक प्रेरण दिलें ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले आनी आनवरांतले आमकां निवार आमचे सर विनवणी आमी तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता ताची महिमा आनी संतोष देवा तावन येता तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं आमेन भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतले तुमी सुटो ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून सेवे साकरेची मनशां जावंक तुमकां घटाय मेळोवं आल्तारीचो मान ताका फावो जालो म्हूण सगळी पुवी सभा संतोष भरीत आसा ताच्या देखीन शांतीपणाची जिणे जियोवंक तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्याच सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक तुमी पावो आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो मोगाचनो आयच्या ह्या बागी दिसा हांगासर अर्थबरीत रितीन आराधन सोलोवन किर्तनाच्या उतरांचेर देवाचो संदेश आमकां दिवन देवा थंय आमी सदांच विश्वासी रावोंक तशेंच आमकां देवा थंय लागीं जावंक तांचो वेळ करसिल्ले आसात मानादीक बाप रोनाल्ड पिंटो
विगार पेरमुदे पिरगज आमचे सेजारची पिरगज हांगासर आयच्या दिसा येवन तांचो वेळ आमचे खातीर तांणी भेटयला. तांच्या सेवेक आमी आभार मानता. तांचो मिसांव वावर पेरमुदे पिरगजीन जायतीं योजना तांची जावंक आसात मुखल्या दिसांनी ती सगळीं पोंताळ पावून दीत म्हूण आमी मागता आसतना आमचे खातीर हांगासर तांचो वेळ करसून आमकां देवाचो आदार तांणी मागला. तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हांव तांचो उपकार बावडटां आनी तांच्या मिसांवाक सर बरें मागतां. देव बरें करूं फादर. आज संभ्रामीक मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकां देवाच्या उतराचो संदेश दिल्ले मानादीक बाप विन्सेंट डिसोजा, रेक्टर कृपा साधना तरबेतकर बचपे, तांचो आमी आज विशेष रितीन उपकार बावडटा. कित्याक म्हळ्यार तांचो आज जल्माचो दिवस. यस मंगळारा तांचो जल्माचो दिवस आनी आमच्या सांगाता हो जल्माचो दिवस संतोशान आचारूंक देवान तांकां फावो केल्ल्या खातीर आमी देवाचो उपकार बावडटा. जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास तांकां हांव तुमच्या समेस्तांच्या नांवान पाठयतां. देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. तांची सगळीं मुखलीं वर्सां भलायकी बरी जावं दी. तांणी आमच्या मुखल्या याजाकां खातीर जावच्या खातीर दिवची ती तरबेती सुफळ जावं दी म्हूण आशेतां. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हॅप्पी बर्थडे फादर विन्सेंट. आमच्या मोगाचो गुर्त जावन आतां तांकां हांव फुलांचो तुरो दिवन अभिनंदन पाठयतां. हांगासर आमच्या ह्या दिसाच्या आराधना वेळार आनी मिसा संदर्भार वजंत्र खेळोवन गितां गावन आमकां सोमयासरशी ओडुल्लो मानेस्त डेनिस गोंजाल्वीस तशेंच कोयर पंगडाकी देव बरें करूं. हांगासर जावच्या भक्तीक कार्याची व्हिडिओग्राफी हरिएका मंगळारा करन आसात डिवायन वर्ल्ड TV. तांच्या शिबांदेक आनी तांच्या सर संस्थ्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हरिएका आयतारा दीस 2:30 वरार तशेंच हेर दिसांनी हांगासर जाल्लें हें भक्तीक कार्य प्रसार जाता. तुमी तें संदर्भा समेत पळोवचें. तांचो आमी उपकार बावडटा. आज आमकां रुचीक जेवण वदाकसून दिलां. इमॅन्युएल संतोष डिसोजा सा जुवांव वाडो तांचो आमी मनापुरवाकी उपकार बावडटा. आमचो जुवांव पावल दुसरो तांचे खातीर भरपूर आशिर्वादां बेसांवां वचून दी म्हणलें आमचें मागणें. तशेंच आयच्या दिसा साबार जाणांनी मुर्तोम दिवन आमकां आदार दिला. तांचोय आमी मनापुरवाकी उपकार बावडटा. आमच्या पात्रोन संताची विनोती तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देव फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. हांगासर हरिएका मंगळारा तशेंच शुक्रारा नोवेन आराधन मिसाचें बलिदान आसा. ह्या भक्ती कार्याकी तुमकां मोगाचें आपोवणें. आमच्या पुंशताचो दशमोत्सव संभ्रम ऑक्टोबराच्या 22 तारखेर चलतलो. सकाळीं 10:30 वरांच्या मिसा सांगात आराम जातलो. ह्या आमच्या संतोशाच्या कार्याक तुमकां समेस्तांक वत्तायाचें आनी मोगाचें आपोवणें. हो संभ्रम आमी आपुरबायेन आचरण करच्या खातीर तुमच्या कुमकेचो सांगात आमी आशेता. फूल वा फुलाची पाकळी दिवन ह्या कार्याक तुमचो आदार तुमी दिव येता. हरशेंच्या बरींस आमी मुर्तोम ₹500 आनी पिरजेंत ₹5000 घेतल्या. तुमच्या उदार मनाचेर आमकां पातयणी आसा. हो संभ्रम आमी आमचो हर एकल्याचो जावन आचरण करूंक आमकां हो एक अवकाश तुमी हांगासर आमच्या पुंशताक दिवच्या सर सेवेक आमी तुमचो आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दशमोत्सव वर्साच्या संभ्रमाक आदार जावन आत्मीक तयाराई जावन ऑक्टोबराच्या 1 आनी 2 तारखेर हांगासर रेतीर मांडून हाडल्या. मानादीक बाप अनिल फेर्नांडीस तशेंच मानादीक बाप अब्राम यस्वेडी याजाक मुलकी जावन हांगासर ही रेतीर चलोवन व्हरतात. ह्या रेतीरेच्या बरेपणा खातीर आमच्या मागण्या वेळार मागोवंक हांव तुमकां उलो दितां. आदल्या ब्रेस्तारा दीस हांगासर ब्रह्मावार पिरगजी तावन भाग्यवंत कुटुंबाक समर्पिल्ली पिरगज थंय तावन पिरगजकारां तांच्या विगार मानादीक जॉन फेर्नांडीसा सांगात आयिल्लीं आनी तांणी अर्दो दीस मागण्यांत
आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत करसिल्लो मात्र न्ही तांणी आमच्या जेवणाच्या खर्चा बाबतीन 15,000 तांणी दिल्यात तांचो आमी विशेष रितीन उपकार बावडटा तांचेर आनी तांच्या पिरगस कुटुंबाचेर आमच्या जुवांव पावल दुसरो बेसांवां आशिर्वादां जेजूतावन मागोवन धाडून दी म्हणून आमी मागता आमच्या धार्मीक स्टॉलांत धार्मीक वस्तू तुमकां मेळटात तुमी थंयसर भेट दिवयेत आमाल पियोण्याक वळख जाल्ल्यांक आनी आमाल पियोण्या तावन भायर येवंक कस्टोच्या भावां खातीर ये अल्कोहोलीक अनॉनिमस आमच्याच बाचपे पिरगजीच्या परोकियल इस्कॉलांत परवां मंगळारा तावन परत आराम जाता कारणांतर ह्या कोरोनाक लागून ती मिटिंगां बंद जाल्ली पूण येवच्या मंगळारा तावन 24 तारीखे तावन हर एका मंगळारा सांजेर 5:30 वरार बाचपे परोकियल इस्कॉलांत ही येची मिटिंगां चलतात संबंध जाल्ल्यांनी कोणाकाची गरज आसा तांणी कितेंच दक्षिण आनी लस करनासतना थंयसर वेचें आनी ह्या मुखांतर आमाल पियोण्या तावन भायर येवंक आमच्या भावांक साध्य जातलें तुमकां थंयसर आपोवणें आसा आतां आयच्या दिसा आमकां जेवणाक आदार दिल्ल्यांक तशेंच मुर्दोम दिल्ल्यांक मानाच्यो वाती आमी वांटतेल्या मानादीक बाब विन्सेंट डिसोजा बापांनी मुखार येवन तांकां मानाच्यो वाती वांटच्यो आज आमकां जेवण दिवन आदार दिला इमॅन्युएल संतोष डिसोजा सांजुवांव वाडो तांचो आमी उपकार बावडटा मुर्दोम दिवन आमकां आदार दिला इयोना तिया एलिना तियारा डिसोजा सांजुवांव वाडो साजी जोसेफ बाचपे मायकल शैला पुर्तादो ब्रह्मावर जेशेल सुवारीस लुड्स वाडो लुसी सिक्वेरा बागेवन कुर्सा वाडो दीप्ती डिसोजा बागेवन कुर्सा वाडो मार्सेलिन डिसोजा बाजाल लीना डिसोजा सान थॉमस वाडो अविनाश फेर्नांडीस असन ग्रेसी जेराल्ड सिक्वेरा सान फ्रांसिस पयलो वाडो गेविन ग्लॅन्सी डिसोजा नित्यादार वाडो अविल लविना मस्कारेनास कॅनडा बेनेडिक्टा मस्कारेनास सान पाउल वाडो शरल मिरांदा दुबई लुइजा मिरांदा जल्मदीस तांकां बागी जल्मदीस मागता आमी कुलशेकार ह्या सर भाव भयणींचो आमी उपकार बावडटा आमचो पात्रो न्हू तांचे खातीर देवा लागीं विनाती करून दी म्हणलें आमचें मागणें आनी आतां आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर ताच्या उपरांत आज जेवणा उपरांत तुमकां गोडसाणेन बरोल्ली केक बादर विन्सेंट डिसोजाच्या नांवान आमी तुमकां दिता ती तुमी स्विकार करची आनी आतां आमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागतले मानदीक बाब रोनाल्ड पिंटो आनी ह्या जेवणाचेर मागणें म्हणचें रावया सर्गेंच्या दयाळा बापा तुवें आमच्या आत्मीक काळजां तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक दिल्लें आमी सेवला आमच्या आत्म्यांत तूं आसा कुडीचें जेवण तुवें आमकां दिल्लें कारण तूं ह्या धरतेचो ह्या भुमीचो धणी आनी रचणार जावन आसाय हें जेवण सेवच्या मुखांत आमकां कुडीक बरी भलायकी लाभय आमच्या कुडींत आसली पिडा सड्या सगळी नास जावं दी आनी ह्या जेवण सेवच्या मुखांत आमच्या मोतीक संतोश कुडीक बरी भलायकाय आनी सुडसुडाय तूं आमकां लाभय प्रत्येक जावन आमी एकामेकाची सेवा करूंक एकामेकाच्या कुमकेक पावूंक आमकां कुडीक बरी भलायकी लाभय हें जेवण तयार केल्ल्या समेसांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां देण्यांनी तूं बरो हें जेवण दिल्ल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां हजार मापांनी पाटी तूं लाभय जेवण नासतना कश्टांच्या समेसांक तुजो आदार जा आनी तांकां कुडीचे जेवणाचे सक्कड तूं तांकां लाभय हे मागणें करता जेजूच्या नांवान आमेन.
बदरास्रो सर्वांक सर्मान वालो तरणाट्या तूं अपुर्बा येसो कुटुंबाक तूं बदरास्रो सर्वांक सर्मान वालो Srișului povesa beso Krista da vugdovulo dillo Eucharistan so mokshi kailo Bhaktum bhage von marieso Srișului povesa beso Krista da vugdovulo dillo Eucharistan so mokshi kailo Bhaktum bhage von marieso Bhage von suma Paulus ro Santu adunik alantlo Ternatya tu apurba yeso Kutmaktum badrasro Servan serman malo Kutmaktum badrasro servan serman vallo Bhagevo suva paudusro Santu adunik kalantlo Ternatya tu apurba yeso Kutmaktum badrasro servan serman vallo Ternatya tu apurba yeso Kutmaktum badrasro servan serman vallo Mughal putra sove Omkar Maria Shirvade Amka Bhagwan Swam Paul दुसऱ्या भगवान कसोचे खरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन